मोगळा सोम्या हो वेळ आमकां तुवें फावो केलाय, त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या उतरांत हांव शिकोवंक, तुज्या उतरांत हांव शिकोवंक, आयकोंक आनी आमचे थंय पवित्र आत्म्या तुजें काम जावचे खातीर तुज्या अधीन आमकां सामी करता. कितेंच आडखळी आसल्यार त्या वेळाचेर त्यो काडून घालूंक आमी तुजे कडेन मागता. पवित्र आत्म्या तुज्या हातांत सकट समर्पण दिता. आमकां समर्पण दिता. हें रेकॉर्डिंग, हें माध्यम सगळें तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. तुजी काकूळट आनी दया आमचेर आसूं दी. तुजो अभिशेक आमचेर आसूं दी. तुवें आमचे कडेन उलोवचें. मनशाचो ताळो न्हय बगार तुजो ताळो आयकोंक आमकां साध्य जावचें. तूं कितें सांगोंक आशेताय तें आयकोंक आमकां साध्य जावचें. तेंच आमी तुजे कडेन मागता. तुजे कडेन मागता सोम्या. आनी तूं आमकां एक सभा जावन हें उतर आयकतल्या हर एकल्यान थंय तुजें काम जावन कितें कसलें एक आराधन, कसलो एक सॅक्रिफीस, स्तुती आमचे तावन तूं अपेक्षिताय त्या प्रमाणे आमचें जिवितां आनी आमची स्तुती, आमचें आराधन सक्कड आसूंक तूंच आमकां साध्य कर म्हूण आमी मागता. आमी फकत आयकोवचें न्हय बगार त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आनी हर एक संगती तुवें उलोवच्यो तसल्यो त्यो ताका विधेय जावंक आमकां तूं फावो कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके. एक्सेप्टेबल एंड अनएक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस त्या विशयांत आमी मुखार सरता. हो तिसरो भाग जावन आसा. आनी आराधनाच्या विशयांत थोड्यो संगती आमी पयले आयकल्ल्यो जावयेत. ह्या थोडे आयकनातले तांतू कुडचोन आशेत पूण आमी घेवचें. आमी उडास दवरचें. परत उडास दवरचें. आराधन जावन आसा. सबार कडेन हें परत सांगतें आसा हांव. कित्याक म्हळ्यार म्हाका तें भोगतें आसा. आमचें आराधन कोणाक फावो तें आमी विसरले बरी थोडे फावटी दिसता. त्या खातीर हें परत सांगोंक म्हाका तें भोगता. तें म्हज्या काळजांत हांव प्रेरण, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तें पातयेता. आराधन फावो जावचें देवाक. आराधन आमी देवाक दिवचें तें जावन आसा. सो आमी आराधनांत आमी घेवंक वचना, आमी दिवंक वता. देवाक आराधन दिवचें. स्तुती देवाक दिवची. ती मोग आमचो देवाक समर्पण. हर एक आमचें समर्पण देवाक दिवचें तें जावन आसा सॅक्रिफीस. आमच्यो कुडी, आमची काळजां, आमी कितें आमकां देवान आशिर्वाद जावन दिल्लें, आमचें दशमांश, काणिको आनी हर एक तें आमचें कितें पुरो सॅक्रिफीस, सबार सॅक्रिफीस आमी पळयलें नव्या तेस्तामेंतांत. तशेंच किर्तनांनी थोड्या सॅक्रिफिसां विशयांत, थोड्या यज्ञा विशयांत, बलिदाना विशयांत आमी पळयलें. तें सकट आमी पळयलें. पूण आमची मूळ स्टडी जावन आसा देवाक मानवचें तसलें. देवाक आमी कितेंय दिल्लें तें देवाक तें मानवचें तसलें जाय. आनी तें जावचे खातीर आमचें तें हर एक प्रयत्न मोल नातलें ताका आमी दिवंक जायना. चीप कितेंय दिवंक जायना. सो ट्रू वर्शीप आमी उडास दवरी जाय. इज कॉस्टली. इट इज नॉट चीप. तें आमी ताचे खातीर तयारी करूंक आसा. ताचे खातीर आमी काळजाची तयारी करूंक आसा. हेर तरांनी तयारी करूंक आसा. मागण्यांत रावन तयारी करूंक आसा. आनी फिजिकल तयारी करूंक आसा. फिजिकल म्हणजे आमकांच आमी तयार करून येता. आमी समर्पक जावन ताका समर्पक जाल्ल्या रितीन हर एक आमकां आमी समर्पण दिवंक. आमच्यो कुडी, आमची चिंतनां, आमचे काळजां, आमचे संबंद हर एक. आनी त्या विशयांत इल्लेशे गुंडायंत आज आमी पळोवंक येता. आमी त्या विशयांत शिकता आसतना खंयचें तें अनएक्सेप्टेबल ह्या देवाक मानवनातलें तें आराधन ह्या यज्ञ तें आमी पळयलें. तातूंत एक संगत आमी पळयलें सत नातलें आराधन. ओके. सत नातलें, भावार्थ नातलें, बोक्साणें नातलें, हें सकट आमी डिफरंट थिंग्स आमी थोड्यो संगती ताचेर आमी ध्यान केलें. आनी एक संगत जावन आसली सत नातलें आराधन. सो त्या सता विशयांत इल्लेशें चडीत आज शिकोवन दिवंक, अध्ययन करूंक तुमचे सांगातास हांव हांगासर प्रयत्न करता इल्लेशें. सो उडास दवरचें. एक्सेप्टेबल जायचें जाल्यार सत तांतू आसाचें. ओके. सत नातल्यार तें अनएक्सेप्टेबल जाता. देवाक मानवनातलें जाता. देखून सत आसलें. सो सत नातलें आराधन ताका मेसवना आनी सत आसलें आराधन मात्र ताका मेसवता म्हणून आमी समजता. हर एकलीं समजता म्हणून हांव पातयेता. ओके. सर कितें सर्व सत जावन आसा आराधना विशीं तें सवाल विचारून हांव मुखार वचोंक आशेता. दुसरीं थोडीं सवालां विचारूंक आसात. सत खंयसर
आनी सत खंयच्या विशांत ओके ही तीन संगती मुख्य जावन थोड्या संगती चड गुंडायन आनी चड विस्तारायन आमी पळयता पूण आरंभ करता आसतना कितें सर्व सत जावन आसा आराधना विशीं ओके तें सवाल विचारना सो तें सत जावन आसा पयिल्लें सत जावन आसा एक या दोन न्ही हांव चिंतता सत कितें म्हणलें तें हांव सांगता घालून हांव सांगता एक दोन तशें म्हणून हांव वचना बगार आराधना विशीं सत कितें ओके आमी एक समज जाय रोमाकारांक बरयल्ल्या 5व्या अध्यायांत 6वें आनी 8वें वचन आमी पळोवचें जाल्यार आमकां अशें थंय बरोवन बसलेलें मेळटा कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो ओके 8वें वचन पूण आमी पातकी आसल्या तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें सो कितें आराधना विशांत कितें सत तें फावंडेशन घालून हांव मुखार वचूंक आशेता कितें गे म्हळ्यार आमचेच तकी देवा सरशीन येवंक आमकां सादी जायनातलें आमकां सकत नातलें आमी कितेंच करूंक सकनातलें हांव क्रिस्ता सरशीन वचोंक मस्त जण जाणवाय मरिफात आनी कितें दुसऱ्या धर्मांत कितें पुरा करतात आमच्या क्रिस्तांव धर्मांतय करतात ओके कित्याक म्हळ्यार मनशाक ती संवय जाल्या धर्म कितें शिकयता की म्हळ्यार आमी बरें जावन आमी बरीं कामां करन आमी त्याग करन प्राजीत करन कितें पुरा करन आमी देवा सरशीन वशे ते दाळ ताका मेसवता म्हूण सांगून ते हांगासर कितें पळयता आमी आमकां कितेंच करूंक देवा सरशीन वचोंक आमी कितेंच करूंक सकना आमी कितेंच करूंक सकना आमचें थंय बळ नातलें आमचे पाताक पुसून काडूंक कितेंच आमकां जायनातलें कोणाकच कोणीय बरें म्हणून सांगलें नात तें आमचें फावंडेशन सो आराधनेचें सत म्हणटा आसतना आराधना विशीं कितें सत आराधनेचे विशीं सत कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त देवाचो पूत संवसारांत आयलो आनी ताणें ताचें रगत वारयलें त्या रगता मरिफात आमची पातकां बोगसून तें रगत आमकां देवा सरशीन हाडटा म्हणलें तें सत जावन आसा आराधनाचें ओके तें मुख्य सत आमकांच कितेंच करूंक जावना आमी कोणी योग्य न्हय आमी येवंक सकना पवित्र देवा मुखार येवंक सकना आनी तें सकाळ नातल्या वेळार क्रिस्त आमच्या खातीर खोट्यां खातीर पातक्यां खातीर आमी पातकी जावन आसतना तो आमच्या खातीर मेल्ल्यान तो तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो आमी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचता कितें आपणाचेंच रगत घेवन तो पवित्र स्थानांत व्हरून तो गेलो थंय ताणें तें समर्पिलें देवाक पवित्र आत्म्या मुखांत ताणें तें समर्पण दिलें आनी कितें जालें त्या रगात तें समर्पिताना कितें जालें तें पवित्र स्थानाक वेची वाट आमकां उक्ती जाली आमचे वयर ते पाताक आमकां आडकड घालनासलें पातकी मनीस देवा सरशीन वचोंक असाध्य जाल्लें तें स्थान आमकां उक्तें जालें पवित्र स्थानांत क्रिस्ताच्या रक्ता मरिफात आनी तेंच आजय तें फावंडेशन ऑफ वर्शीप तें सत आमकां कळीत जाय तें आमकां कळीत जाय मुख्य सत तें जावन आसा आनी रेवलेशन चॅप्टर 1 पयल्या उगडापणाच्या ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत 5वें वचन ताचें सेकंड पार्ट आनी 5वें आनी 6वें तशेंच 5वो अध्याय 9वी वळ ताचें सेकंड भाग आनी 10वें वचन तें दोनी आमी पळोवंक पळया ह्या वेळाचेर ओके उगडापणाचे ग्रंथ पयलो अध्याय ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यांत आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर म्हणून हांगा सांगता कितें टू वर्शीप टू ताका ते सॅक्रिफीस ताका
याजकांनी कितें करूंक आसली की ती सेवा करचे खातीर आमकां पातकांतली सोडयल्यांत आनी देवा ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक राजकुळी केल्यांत. याजक आनी राय ताणें आमकां केल्यात, रायाळ याजक ताणें आमकां केल्यात. 1 Peter 2:9 आमी पळयतना तुमीच तिमीसून काडलेली कुळी रायाळ याजक वर्ग तुमी म्हणून सांगून आमकां कित्या खातीर सोडयल्लें म्हणल्यार आमकां हांगासर कळटात. सो आराधनाचें प्रथम सत, ह्या आराधनाचें सत सगळें आमी सांगाता घालून पळोवचें जाल्यार हें जावन आसा. सत जेजू आमचे खातीर मरोन ताच्या रक्ता मरिफात आमकां ताणें दुल्यात आनी तांकां दुल्ल्यांक ताणें कितें केल्या, एक याजकी सेवा ताणें दिल्या देवा मुखार येवंक, देवाक आराधन भेटोवंक. सर आमची पयलें आमकां सोडयल्लें कित्याक तें आमी हांगा सत आमी समजता. सो 5व्या अध्यायाक आमी या 5व्या अध्यायाक Revelation chapter 1 verses 5b and 6 verse 6. ओके, सो तें आमी पळयलें. आतां 5व्या अध्यायांत आमी 9वें वचन ताचो सेकंड भाग जावन कित्याक तुका जिवेशी मारलो ह्या आरंभांतान आमी वाचयत. कोवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडूंक तुमचो योग्य, कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळयां देसां भासां आनी जनांगां तावन आमकां देवाक याजक जावन तुवें मोलाक घेतली. ओके, सो तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणें तुवें घडलें. ओके, तितलें आसलें पुरो. 9 आनी 10 चॅप्टर 5 9 आनी 10 वचन तें आमी थंयसर पळयता. ओके, सो हें पयलें सत आमी जावन आसा क्रिस्ताच्या रक्तान सोडयलेलें जावन ताचें आराधन करचें याजक आमी जाल्या. आनी क्रिस्तान आमकां कित्याक सोडयलें म्हणलें आमी सवाल विचारचें जाल्यार ताचें आराधन करच्याक प्रप्रथम जावन म्हणलें तें आमकां कळटा. याजकांचें काम तें जावन आसा. याजकांचें काम तें सॅक्रिफीस भेटोवचें, ताची सेवा करची, ताका आराधन भेटोवचें, तें जावन आसा प्रप्रथम काम. उपरांत दुसरें आसलें. सो आज आमी आराधनाच्या विशयान शिकता देखून म्हजी आमची स्टडी आज त्या संगतीक आमी जाता तितलें रेस्ट्रिक्ट करूंक पळयता. दुसऱ्या संगतीक वचना. सो क्रिस्ताच्या रक्ता भायर आराधन जावंक साध्य ना. आज क्रिस्ताच्या रक्ता भायर आराधन जावंक साध्य ना. क्रिस्ताक सोमी आनी सोडवंदार म्हणून वळखून नेणां आसल्ल्यांनी आराधन करूंक साध्य ना. तें तांणी भेटयल्यार तें आराधन देवाक तें पावना. तें आमी समज जाय. ओके, खंयचेच सॅक्रिफीस दुसरें नात. खंयचेच सॅक्रिफीस दुसरें नात. कोणेय भेटोवंक जायनात. कोणें भेटय जाय जेजूच्या रक्तान शुद्ध जावन ताचे खातीर प्रत्येक केल्ल्या याजकांनी मात्र. ओके, आमी हांगासर समजजे. हांव दुसरें तें विवर्सून वचोंक सांगना. कोण ताच्या रक्तान धुवन काडिल्ले नात तांकांच याजक म्हणटात जाल्यार सो तांणी देवाच्या उतरांत पळोवन त्या एका स्थानाक येवन जेजूच्या रक्ता मुखांतर मात्र ताचे जावन जल्मोन, ताचे पवित्रत्म्यान जल्मोन, नव्यान जल्मोन, ताच्या पवित्र रक्तान दुल्ले जावन मात्र सॅक्रिफीस कोणायकी भेटोवंक जाता. आनी खंयचो सॅक्रिफीस तो हेब्रेवांत आमकां कळटा कितें बरयलां थंय. तो सॅक्रिफीस जेजून एक पोटी मात्र भेटयलो. आतां आमी कितें करता आयतारा दिसा या आमी सांगाता मेळटा आसतना ताच्या उडासाक तें आमी करता, तसो उडास करता. तो सॅक्रिफीस परत जायना. सो देखून आमी उडास दवरूंक जाय. कोण याजक ताचे रक्तान दुल्ले याजक तांणी ते खंयचे सॅक्रिफीस आराधनाचे आनी हेर कितें पुरो सॅक्रिफीस आमी पळयलें आदल्या स्टडींत. तें गेल्यार आमकां कळटा. ते सक्कड कोणें भेटय जाय देवाच्या जेजूच्या रक्तान दुल्ल्या याजक म्हणून देवान नमेरलेल्या तांणी ते सॅक्रिफीस देवाक भेटोवचें जावन आसात. सो क्रिस्ताच्या रक्ता मरिफात मात्र आमी ताचे सरशी येवंक शकता. आजय आमी शकता. कित्याक थोडे फावटी आमी चुकोन पडटा, आमी पातकान पडटा. आमकां नितळ करचें जेजूचे रगात आजय. आमकां सुरवेर रक्तान नितळ केलें,
पाताक पुसून काडची शेळी जावन ताका आमी स्विकार केलो. ताच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमी ताचेर पातयेनी दवरून आमकां नितीवंत म्हूण ठरायलें देवान. आनी आज आमी पळयता आमी सुकोवन पडटा आसतना ताचे रगात थंयसर आसा आमकां नितळ करूंक. हेब्रेवांच्या पत्रांत हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत आमी हें वाचता. एक घडी तें वाचून हांव मुखार वेतां आनी रक्ताच्या विशयांत कितें तें फावंडेशन तें आमी घालून मुखल्या संगतींक आमी या. सो chapter 10 19 to 22 म्हणसर आमी पळोवया. तर भाव भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताची कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा, जेजूस तो महायाजक. देखून खऱ्या काळजान आनी तीर भावार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकार अंतस्करणां अपराधी मानोभाव कांतोवचें तें कोशेर्द नितळ कर्ण आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. सो परत आमी पळयता आनी 1 जॉन chapter 1 verse जुवांचें पयलें पत्र पयलो अध्याय 7 ta 9 वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर सांगता आमचें थंय पाताक आसा जाल्यार आसा तें आमकां सगळ्यांक गोत आसा. पाताक नातल्ले कोणी नात. सो पाताक आसले. सो पाताक ना म्हळ्यार तो फटकिरो म्हूण सांगता 7व्या वचनांत. आनी आमी आमचे पाताक पुसून काडचें रगात थंयसर आसा, जेजूचे रगात. आनी 9व्या वचनांत तें कंप्लीट करता तो म्हणून कितें तें केदाळा आमी आमची पातकां उसारून सांगता. तेदाळा तो आमची सर अनीत तो बक्षिता, आमची पातकां बक्षिता आनी ती पुसून काडटा. ओके, तें आमी पळयता. तें एग्जॅक्ट वर्ड टू वर्ड ट्रान्सलेशन हांवें तें वाचूंक ना. हांवें तें जस्ट हांवें पॅराफ्रेज करून सांगचें तें जावन आसा. सो तर आमी उडास दवरचें तेदाळाय आतांय फावंडेशन ऑफ वर्शीप सत हें जावन आसा. सत आमी कळीत जायचें खंयच्या विशयान सत तें सत म्हणटा आसतना कितें सत जावन आसा आराधना विशीं हें जावन आसा फावंडेशनल सत. उरिल्लीं सतां मस्त आमी पळयता. सो दुसऱ्या उतरांनी हांव तें मुखार सांगूंक हांव आशेतां. तर सतान आराधन करचें म्हळ्यार कितें? सतान आराधन करचें म्हळ्यार कितें म्हूण आमी सवाल विचारूं जाल्यार परत ताचे विशयान मस्त संगती आसात. सो आमकां भोव गरजेच्यो आसुल्ल्यो आनी आमकां सदांच आयकोंक मेळनातल्यो तसल्यांचेर चड गमन आनी वत्तू दिवन हांव सांगूंक आशेतां, कित्याक आमकां चड गरजेचीं तीं सतां जावन आसात. सो सत आमचें तें आसून म्हळ्यार फोट आमचें तें नासता आसतना त्या विशयान चडीत हांव उलयतां, केदाळें उलयतां हांव. पूण आज सांगचें सत आमचें तें आसून, सत जावन आसुल्लो आमचें तें आसून तें आमचें फावंडेशन जेजूच्या रक्ताचें रगात म्हणून आमी पळयलें. जेजूच्या रक्तान धुल्लें जाल्यार आमी जेजू आमचें थंय आसा. आमी जेजू थंय देवाक ताचे पूत जावन धुव जावन आमी ताका मेळटा. पूत म्हणयत त्या आमी ते सगळ्यांकी पूत म्हणटा आसतना स्त्रियो आनी थंयसर लिंग थंयसर व्यत्यास ना. पूण आमकां समजोवच्या खातीर थंयसर आमी तें कुडसून सांगता पूत आनी धुव म्हूण सांगून. ओके, सत आमचें थंय आसून सत जावन आसलो जेजू आमचें थंय आसून हांव आसून तें ताका आराधन करचें जावन आसा. सतान आराधन करचें म्हणटा आसतना ओके हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत म्हणलो आमचें थंय आसता आसतना. सो ताका तो तशें म्हूण आमी स्विकार करन त्या दळा मात्र आमी बापाचें आराधन करूंक शकता, त्रियेक देवाक आमी आराधन करूंक शकता. सो सत जावन आसलो आमचें थंय आसता आसतना आनी सत जावन आसलें ताचें उतार आमचें थंय आसता आसतना उतार जेजूस तो उतार वेळा काळा पुर्वी आसले म्हणून आमी पळयता. उतार वेळा काळा पुर्वी देव जावन आसलो म्हणून आमी पळयता आनी तस्सो मनीस जालो आमचे मदें जियेलो, तस्सो परगट जाल्लो आनी ताचें उतार तें पयलें जावन आसले तें सक्कडी आमचें तें आसून सत देवाचें उतार सत 17 जुवांच्या वांजेलांत 17 आमी पळयता तुजें उतार सत आनी त्या सतान तांकां तूं पवित्र कर, तांकां तूं सॅंक्टिफाय कर म्हणून जेजू तें मागणें करचें आमी पळयता. सो तें उतार आमचें थंय आसून
आमी ताचें आराधन करता आसतना आमी सतान आराधन करूंक जाता. सो ताचें उतर आमचें तें आसचें म्हळ्यार कितें, ताचें उतराक आमचें तें अधिकार चलोवंक, आडळतें चलोवंक, ताचें उतर आमची जिणी बदलूंक, जिणेचे हर एक भाग ते इफेक्ट करूंक, ताचेर प्रभाव घालूंक, ते बदलूंक, आमची मत रिन्यू करूंक, आमची काळजां बदलूंक सक्कड थंयसर येता. तें तातूंत मस्त संगती आमी पळोवंक शकता. तर सत आसलें ताचें उतर आमचें थंय बरोवन आसूंक. कॉलोशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 आमी पळयता. सबार पोटी आमी ते कोट करता, आराधना विशान जावं दी, हेरा वेळार जावं दी, आनी ते परत एक पोटी वाचून आमी मुखार या. सो कोलोसेगरांक 3ऱ्या अध्यायांत 16वें वचन आमी अशें वाचता. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जाणवायान एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्घ दिया. उतरान जावन 17वें वचन, उतरान जावन करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूचें नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्घ दिया. आराधनाक संबंद जाल्ले हे उतार सतान आराधन करचें म्हणटा आसतना देवाचें उतार आमच्या काळजांत तें बरयल्लें आसून. ओके, जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 ते आमी पळयता. जोशुआक सांगलें तें आमी उपरांत पळयता. किर्तन पयल्या किर्तनांत आमी पळयता पयलेंचे 3 वचनां ती सक्कड सांगतात कितें. आनी ह्याच विशयान मुखार परतून पळयतना आमी जिनियेंत आमच्या सत म्हणून आमी थंयसर पळयतले. आय विल रेफर टू दॅट. त्या दाळा आमी वाचया. सर एक संगत आमी कितें पळयलें, आमचें थंय देवाचें उतार बरयल्लें आसून देवाच्या उतराक आमी ध्यान करून, देवाच्या उतराक आमच्या मतीन दवरून, देवाच्या काळजाक देवाच्या उतराक आमच्या काळजांत बरोवन दवरून. आनी कितें सांगता थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 34वें वचन ताचें सेकंड पार्ट, आउट ऑफ दी एबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स म्हणटा. सताचें आराधन म्हळ्यार सत बरयल्लें आसून सत तें काव्य आनी स्पिरिच्युअल कंतारांनी तें सक्कड आमी पळयलें. तें कितें सांगता, तूं किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्घ दिया. काळजांत कितलें उतार भरता गे तितलें चड उतार तें आराधनांत तें भायर येता. उतार तें भायर येता. सतान आराधन करचें म्हळ्यार सत आमचें थंय बरोवन आसून आमच्या हर एका त्या जिविताच्या भागांनी तें सताक काम करूंक दिवन आमी तें सतान तें आराधन करचें जावन आसा. सो सताचें आराधन म्हणटा आसतना तें थोड्या वेळाक आमी कंतरां गावन सो वेळ न्ही. आराधन म्हणटा आसतना तें आमी ती सूख समजून ही पयलें तावन आमी तें म्हणून आसले वरवीं आमकां तें सूख चिंताप तें आयलां. सूख आचरण आमचें जाता. सो आराधन आयतारा दिसा न्ही, आराधन आमी हर एक फावटी हें करता आसतना आमच्या काळजांत तावन तें येता आसतना. सो आराधन जाग्याक सीमीत न्ही. जेजून सांगता आसतना तेन्ना ताणें सांगलें न्ही एक काळ येतलो न्ही ह्या दोंगरार वा जेरुजलेमांत आराधन करतले कोण से देवाचे आराधक सतान आत्म्यान आनी सतान आराधन करतले ते तांकां बाप सोदून आसा. आनी तो वेळ आतां आयला आनी ते खंयच्याय जाग्याचेर न्ही पूण ते खंय आसात थंयसर आत्म्यान ते करतले. कित्याक म्हळ्यार देव आत्मो जावन आसा. तो जाग्याक सीमीत ना. जाग्याचेर आमी सांगता मेळटा आसतना आमी आसले वरवीं तो थंयसर येता. तो थंयसर स्तुतेन तो दिश्टीक पडटा. आमचे मोदेगात ताच्या नांवान आमी येताना थंयसर आसता. आनी देखून ते आराधन दिवचें तें आत्म्यान तावन जाय आनी सतान तें जाय. सत तांचें तें आसून सत आसचें म्हळ्यार कितें तें 45 मिनिट्स अर्द घंटो या 1 घंटो तें कंतार गायतना आराधन न्ही. बगार तांचें तें सत आसून तांच्या काळजांत तावन तें उमाळून येता आसतना एंटर इज गेट्स विथ थँक्स गिवींग इन युअर हार्ट. ती भितर सरतना देवाच्या प्रेजन्साक भितर सरतना ओके देवाच्या प्रेजन्साक भितर सरतना कशें स्तुती आराधन तें घेवन तें भितर सरतना स्तुतेन ताच्या आंगणान तें मुखार वता आसतना देवाचें प्रेजन्स थंयसर तांकां जाता. महापवित्र स्थानाची वाट थंयसर उक्ती जाता. क्रिस्ताच्या रक्तान आनी कुडींतल्यान आमी पाशार जावन क्रिस्ताच्या रगात आमचेर घेवन आमी वेता आसतना तें जाता. सो
सतासो आत्मो तिसरी संगत सतासो आत्मो पवित्र आत्मो परतून आत्म्यान म्हणटा आसतना सतासो आत्मो तो म्हणटा देवाचे उतार स्पिरीट ऑफ ट्रूथ तो जावन आसा तो सतासो आत्मो आमचे थंय आसून आमकां चलोवन वचो ओके तें चलोवन वचो त्या सताच्या आत्म्याक आमी चड आनी चड काम करूंक सोडटा आसतना त्या दाळा आमकां तें सताचें आराधन जावंक तें साद जाता तर सत खंयसर म्हणल्यार विशयंत सवाल करन आमी मुखार या सो ही टॉपीक ती जाता ही सवालां कित्याक विचारची म्हळ्यार आमकां तें समजूंक चड सुलाभ जावचे खातीर ती सवालां विचारची आनी त्या रितीन ह्या सताच्या आराधना विशयांत आमी मुखार येवचें सत खंयसर आनी सत खंयच्या विशयांत सत पयलें आमी जाणा जाता आमच्या काळजांत ओके काळजांत सत आमच्या काळजा विशयांत आमी उलयलें आतां जिवितांत आमच्या काळजांत तें उदंड मापान बरोवंक सत म्हूण सांगलें पूण आनी एक त्या आसा ताचो अर्थ कितें थंयसर सत काम करचें तें सत आसचें तें सतान आमी जियेवचें तें आमच्या काळजांत सत खंयसर सत म्हूण विचारल्यार ताका जाप कितें आमच्या काळजांत सत मार्काच्या सुवार्तेंत 7व्या अध्यायांत 6वें वचन आमी पळयता जेजून म्हणचें तें आनी तें कोट करचें तें इस्रायल लोकां विशयांत ते सांगता तांच्या वंटांनी ते स्तुती करतात पूण तांची काळजां पयस आसात म्हूण सांगून आमी किर्तन 51 6व्या वचनांत आमी पळयता तूं आशेताय कितें तूं आशेताय सत म्हज्या प्रामाणीकपणू आनी सत ओके यू डिझायर इंग्लिशान सांगता तें तूं आशेताय सत म्हज्या भितरल्या त्या जाग्यांत इनवर्ड पार्ट्स भितरल्या जाग्यांनी भितरल्या त्या भागांत म्हळ्यार म्हणजे काळजांत सत तूं आशेताय देखून तें वेन द म्युजीक फेड्स तें कंतार आमी म्हणटाले हांव कोंकणींत आमी मुळां आराधनाच्या वेळाचेर तें कितें तूं तें संगीत रावता आसतना संगीताच्या सांगाता कितें म्हणलें कोणायक आयकना पूण संगीत रावता आसतना हांव म्हजेंत काळजांत हांव आयकतां दुसऱ्यांनी सांगचें आयकतां नाजाल्यार म्युजिकांत तें सगळें बुडोवन येता नीज आराधन केदाळा कळटा आमकां आमचें तें पुरा म्युजीक रावता आसतना कानांत जावयेत या थंयसर प्ले करचें जावयेत तें म्युजीक रावता आसतना आमचें काळीज कितें उलयता आमचें काळीज तें कितें सांगूंक आशेता तें आमी सांगूंक प्रयत्न करता थोडे फावटी व्हडल्यान थोडे फावटी सकास कितलें व्हडल्यान आमी म्हणूंक जाता तितलें बरें आमी पूण तें कंतारांत त्या एका म्युजिकांत वचोंक ओके सो प्रॅक्टिकल संगती हांव हांगासर उलयना आमी स्पिरिच्युअल संगती त्या संगती विशयांत आतां उलयता जाल्ल्यान हें हांव सांगूंक आशेता कितें आमी आमच्या काळजांत तावन आमी सांगता कितें तातूंत तें सत आसूंक काळजांत सत आमचें उतरां कितें आसात ती मार्काच्या सुवार्तेंत 7व्या अध्यायांत 6व्या वचनांत सांगल्लें बरी म्हज्या काळजांत तें सत आसून हांवें कितें उलयतां कितें सांगता तें सत जावचे खातीर तें फोटी आसलें हांवें सांगनासतना जावचें ताचो अर्थ हें आतां हें कंतार तें म्हणटा आसतना म्हाका भोगता खांत येता म्हाका कित्याक हें हांवें सांगचें सत न्ही म्हणलें बरी म्हाका भोगता देखून तुवें सांगचें सोम्या कडेन तें म्हणटा आसतना तुवें सांगयत सोम्या कडेन सोम्या हांव जाणा म्हजें तें अस्कतकाय आसा म्हजें तें उणेपण आसा तरी हांव हें बावडतां गायता आनी अशें जावंक हांव आशेता म्हणलें तुजें तें एक मोडलेलें काळीज आसा जाल्यार युअर वर्शीप बिकम्स ट्रूथ तूं बेश्टें हिपोक्रीट जावन म्हणना न्हय तुका तें कळीत आसा जाल्यार देखून तें मोडलेलें काळीजा विशयान आमी सांगलें देवाक कितें मेसवता मोडलेलें काळीज पश्चातापाचें काळीज सो तें आसता आसतना तुजें तें सत केदाळें आसता देखून दाविदाचें दाविदाच्या जिवितांत हर एका भागांत ताणें तें सत हाडूंक प्रयत्न केले तो दुबावांत आसता आसतना तो दुबाव ताका सांगता ताची कंत बेजाराय आसल्यार तो निराश जाल्यार तें सकट ताका सांगता आनी थंय तो कनेक्ट करता देवाक वर्शीप म्हळ्यार आमच्या जिवितांत देवाक आमी कनेक्ट करचें आनी तें करीत जाल्यार आमच्या काळजांत सत आसा जंय आमी फोटी सांगूंक जायना आमकां आमचें तें आमी पडुल्ल्या वेळार आमी पोडां नातले बरी करूंक जायना आमचें तें पाताक आसा जाल्यार आमी पाताक नातले बरी करूंक जायना सो आमी देवा कडेन सारकीं जावन तें येता आसतना आमच्या आराधनांत थंयसर सत आसता सो ट्रूथ इन आवर हार्ट्स आमी पळयता ट्रूथ इन आवर वर्ड्स नेक्स्ट सत खंयसर सत आमच्या उतरांनी आमी फोटी सांगूंक न्ही फ्लॅटरी करूंक न्ही आमी दुसऱ्यांक थोडे फावटी आमी सांगता मस्त सांगता आमकां गोत आसात आमी केदाळा सत उलयना म्हूण सांगून आमच्या घरांत जावयेत आमच्या सैरांगेर गेल्ले तळा जावयेत या दुसरे कडेन जेवणाक गेल्ले कडेन जावयेत
आमी थोडे फावटी सत उलयना आमी सत नातल्ले आमकां गोत्त आसा आमी सत सांगना म्हण तरी आमी सत नातल्लें उलयता पूण हांगासर कितें आमी पळय जे सत आमच्या उतरांनी आनी चड सत आमी उलोवंक प्रयत्न केल्यार बरें कित्याक लागून आमकां संवय जाता सगळे कडेन सत उलोवच्या खातीर देवाक कडेन खंडीत सत आमी उलयना जाल्यार ताका कळटा ताका सो देखून ताणें म्हळें तांची उतरांनी ते सांगतात पूण तांचें काळीज पयस आसा देखून काळीज आनी उतरां ती सांगता तांतूं सत हाडूंक काळजांत कितें आसा उतरांनी कितें आसा त्या उतरांत सत्य उतरांत सत्य आमची उतरां ताका मानवंक द वर्ड्स ऑफ माय माउथ एंड द मेडिटेशन ऑफ माय हार्ट म्हज्या तोंडांतलीं ती उतरां आनी म्हज्या काळजाचें ध्यान तुका तें मेसवलें जावं सुरेस्परा तें आमी उडास दवरल्यार सो ट्रूथ इन आवर हार्ट्स ट्रूथ इन आवर वर्ड्स ट्रूथ इन आवर लायव्स ओके सो मस्त स्क्रिप्चर पळयत पूण तें पळोवंक गेल्यार ही स्टडी आणकी मस्त बागांनी मुखार आसोंक पुरो सो तशें करूंक त्या स्टडींत गरज पडटना आमकां शिकयत सो कोणी नोट्स काडटात जाल्यार तांचे खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 कितें सांगता खंयसर तुजें दिर्में आसा थंयसर तुजें काळीज आसा म्हूण सांगता प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4:23 आमी पळयता तुजें काळजाक तूं राख कित्याक तातूंतल्यान इश्यूज ऑफ लायफ जिविताचे सर संगती तातूंतल्यान त्यो वाळटात जिविताच्यो जरी तातूंतल्यान वाळटात देखून तें सांबाळ म्हणून तें सांगता तें उतार आनी प्रोवर्ब्स म्हळ्यार मुन्यो कोंकणींत मुन्यो 4:23 हांवें सांगलें 23-26 सांगता 23व्या अध्यायांत 26वें वचन तातूंत अशें सांगता गिव मी योर हार्ट तुजें काळीज म्हाका दी कित्या खातीर म्हण थंयसर विवर्सिलां पूण हांव तितलें मात सांगता हांव उरलेलें तुमी पळयात थंयसर तें कित्याक म्हळ्यार काळीज तें सोम्याक आमच्या काळजांत त्या वेन द म्युजीक फेड्स तें संगीत रावतना म्हणच्या त्या कंतारांत आमी म्हणटा तें सत आसलें कितें देवाक ताणें आशेवचें कंतार न्ही देवान कितें आशेवचें तुज्या काळजांत तो पळयता हें सांगलें सत गी हो काळजांत तावन म्हजो मोग करता गी ह्या काळजांत तावन म्हाका आश येता गी ह्या फकत हो नाटक करता गी स्टेज एंड ऑल्टर म्हणून हांवें आदले फावटी उल्लेख केलो चड डिटेलांत वचोंक ना हांव सबार फावटी तसो उल्लेख करता हांव मुख्य जावन आमच्या वर्शीप टिमा कडेन वर्शीप लिडर्सां कडेन हांवें सबार फावटी हाचे विशयांत उल्लेख केला तांकां परत हांव उडासाक हाडटा त्या विशयांत स्टेज म्हळ्यार कितें स्टेजीचेर परफॉर्मन्स करचें एक्टींग करचें या कितेंय थंयसर येवन आमी आमचें प्रदर्शन करचें आमी कितें जावन आसा कितें करूंक शकता आमकां कसली पुरो शाती आसा ताचें प्रदर्शन करून दुसऱ्यांत हांव वाव म्हणूंक जावचें बरी आमी तें करचें जावन आसा तें स्टेजीचेर सत नातल्लें तें एक्टींग करचें तें दाखोवचें तें मस्त संगती आसात सो ओके पूण ऑल्टर म्हणटा आसतना वेदी म्हणटा आसतना थंय सत लिपोवंक जायना देवाक सक्कड कळीत आसा वेदीचेर हंस बलिदान जावन येता हंस म्हाका समर्पण दिता म्हजें काळीज समर्पिता म्हज्या हातां उबारता आनी म्हजी एकच आशा हांवें कितें दिल्लें तें कोणाक हांव दिता गी म्हज्या सर्वेस्पराक म्हज्या देवाक म्हजो मोग केल्ल्याक म्हज्या खातीर सर्वस्व दिल्ल्याक पवित्र देवाक हर एक पळोवच्या देवाक दिवच्याचें काळीज पळोवच्या देवाक दिवच्याच्या उद्देश कितें आसा तें पळोवच्या देवाक सक्कड तें कळीत आसल्या पवित्र देवा मुखार रावून एक्सक्यूज मी मानान आनी भियान हांवें रावणांतल्यार वेदीचेर वचोंक थंयसर जायना तें मेळे आसून पाताक आसून ताणें कांटाळचें तसलें काळजांत लिपोवन दवरून दुसऱ्यांक एक्टींग करन थंयसर वेदीचेर रावंक जायना वेदीचेर गेल्लें सक्कड तें कितें जाता सजीव यज्ञ जावन ताका समर्पिल्लें तें ताका वसा जाय तें तशें नातल्यार तें जायना ओके सो तें उडास आमी दवरचें सो ट्रूथ इन आवर लायव्स मेन थिंग उतरांत जावं दी काळजांत जावं दी मेन तें पळोवचें जाल्यार ट्रूथ इन आवर लायव्स आमच्या जिवितांत आमच्या जिणयेंत तें सत आसचें तें तुजी महिमेचें मोड हांगा देंवन रावूं तुज्या जिवाची न्हंय आमचे मदल्यान व्हाळोवन आसूं तुज्या राजाचें सत आमचें थंय राजवट किसलो तें आमचें थंय आमच्या जिवितांत म्हणटाना आमच्या जिविताच्या हर एका भागांत तुजें उतार तें कितें करूं तुज्या राजाचें सत तें उतार तुजें तें राजवट किसलो तें जावन आसा आमचें
स्वताचें आराधन दिवंक. सो ट्रूथ इन आवर लायव्स म्हणटना वर्स साम 119 तें वाचल्यार आमकां तें कळटा. तें चिंता हांवें तें मार्क करून दवरलां सुलभ जावचे खातीर. लेट मी सी. ओके. कीर्तन 119 आमी पळोवचें जाल्यार 105वें वचन ओळ आमकां सगळ्यांक गोत आसा ती. कितें म्हणटा थंयसर तो सांग तें तुजें उतार म्हज्या मेटांक दिवो आनी म्हज्या वाटेक उजवाड म्हणटा. तें तशें आसा गी. म्हज्या मेटांक हर एक मेट म्हजें हांवें काडचें, हर एक मेट, हर एक निर्धार म्हज्या जिविताचे हंतार ताचे उतार म्हाका गायड करता गी. म्हाका वाट वचचें तें मार्गदर्शन दिवचें तें जावन आसा गी म्हज्या जिणयेंत सत. म्हज्या वाटेक उजवाड तें म्हज्या वाटेक उजवाड दिवन आसा गी. कीर्तन जोशवाक सांगिल्लें उतार तें उतार धर्मशास्त्राचें उतार तुज्या तोंडान तावन तें केदींच बायरेवचें रावचें नाका. तुज्या काळजान तें सांबाळ आनी ताचे प्रमाणे तातूंत बरयल्लें हर एक तूं कर्ण राव. त्या दाळा तुका सफलता मेळटली, तुका जैत मेळटलें सांगून. जेजून कितें म्हळें? शिसांक कितें म्हळें? शिसांक ताच्या 12 जाणां 11 जाणां शिसांक ताणें धाडटा आसतना कितें म्हळें? ताणें वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता परगट करा, बाप्तिस्म दिया, उदकाचें स्नान दिया आनी तांकां शीस करा. कशें? आनी शीस कशें करचें? हांवें सांगलें सक्कड तांकां पाळूंक शिकया. सो रिसंटली एकच फावटी तें उतार आमकां चड एक दामून आमच्या एका स्टडींत आमच्या पास्टरांच्या एका स्टडींत आमी तें शिकोवन आसले हांव. आनी टीच देम टू ओबे ऑल दॅट आय हॅव कमांडेड यू. ते सेकंड पार्ट आमी तें दामून सांगूंक गरज आसा आयच्या दिसा. कितें? टीच देम टू ओबे, नॉट टू टीच देम मात्र न्ही. नॉट जस्ट टीच देम. टीच वॉट वी डू टुडे. आज सदावत आमी करता गी. वी टीच आतां हांव टीच करते आसा. पूण टीच देम टू ओबे. देव जेजून सांगलें तें टीच देम टू ओबे. सभेंत आज कितें खंयच्या सोय अभाव आसा जाल्यार दॅट पार्ट इज मिसींग. टीचिंग इज देर बट टीचिंग देम टू ओबे. बिकॉज आमी मस्त पटी चिंताव कितें आमकां मस्त कळीत आसा. आमी ती संवय जाल्या आमी आयकोन करनासतना रावंक. ह्या संदेश दितल्यांक म्हाका तर सांगच्या खातीर हें दामून सांगचें. संदेश दितल्यांक संदेश दिवन संवय जावन आमकां करूंक जायना जाल्यार तें संवयाचें पडोन आमकां ताचें भिरांत, देवाची भिरांत आमकां ती उणी जावन येता. सो साम 119 एक घडी आमी वश्यान थंयसर 1 तावन 11वें वचन म्हणसर हांव वाचतां. 119 जांची साल निर्दोश जीं सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे चलतात तीं खरींच भागी. जीं ताची शिकवण पाळटात आनी सगळ्या काळजान ताका सोदतात तीं खरेंच भागी. कसलेंच वायट तीं करिनात आनी ताच्या वाटांनी तीं चलतात. हें सक्कड जिविताच्या विशयांत उलयता. ट्रूथ इन आवर लायफ्स. वर्शीप इन ट्रूथ मिन्स हॅविंग द ट्रूथ इन आवर लायफ्स. ओके. तुजे आदेश तुवें आमकां दिल्याय ते सत्रायन पाळूंक फरमायलाय. तुजे कायदे पाळूंक म्हजी पावलां तीर आसूं. तुज्या सगळ्या आज्ञांक हांवें लक्ष दिल्यार हांव केदींच लजेक सांपडचो ना. तुजे नितीचे निर्णय शिकोवन खऱ्या काळजान हांव तुका अर्गां दितलो. कशें? नितीचे निर्णय शिकोवन हांव खऱ्या काळजान तुका अर्गां दितलो. नाजाल्यार ते शिकनातल्यार म्हाका खऱ्या काळजान ताका अर्गां दिवंक साध्य जायना. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो. म्हाका केदींच सांडिनाका. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिनाका. तुजेर पाता करिना जावंक तुजें उतार म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. सर्वस्परा तूं सदैव तुजे आदेश म्हाका शिकय. तुज्या तोंडांतले निर्णय म्हज्या वंटांनी हांव परगटतां. ओके.
13 म्हणसर हांवें वाचलें 13व्या वचनाक म्हणसर हांवें वाचलें स जिनियंत सत सो जिनियंत सत म्हणसतना मस्त संगती आसात जिनियंत सत म्हणटा आसतना ओके कीर्तन ಒಂದು एक तावन दुसऱ्या वळींत आमी पळोवचें लेट अस रीड आमी बायबल स्टडी करता आसा त्या खातीर आमी पळोवया कीर्तन पयिल्लें कीर्तन ताची ती वचनां थोडी आमी पळोवया जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना तांच्या बुदीक या तांच्या उलोवण्याक तांच्या आदेशांक तांच्या बुदबाळीक तो त्या प्रमाणे तो चलना संवसाराच्या ह्या खोट्यांच्या बुदबाळी प्रमाणे पूण आनी पत्क्यांची वाट तो धरिना आनी अधर्म्या सांगाता तो बसना ताचें फेलोशीप ताचें एसोसिएशन तसल्या मनशां सांगाता न्हय म्हणलें हें उतार सांगता जिनियन सत म्हणटा आसतना अशें बगार सर्वस्पराच्या धर्मशास्त्रांत तो संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळटा धर्मशास्त्र म्हणटाना ताचें उतार तो नियाळटा तो मनीस तो भागी तो वाळत्या उदका देगेन लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळाचेर फळ दिता आनी ताची पानां केदींच भावनांत आनी जें सगळें तो करता तें सुफळ जाता तशें तें जिनियंत सत आसूंक जिनियंताचें उतार आसूंक त्या दाळा तें आराधन ताका तें मेसवचें जावन आसा सो आयताराचे त्या 2 घंट्यांच्या वेळाचेर तातूंत इल्लोसो वेळ मुक्काल घंटो तें आराधन न्हय तें पूण हें सकड कर्ण आमच्या काळजांत हांव तें येता आसतना आयताराच्या दिसा सांगाता मेळोन तें आमी सेलेब्रेट करता आसतना तें थोड्या वेळान सांगाता मेळोन कित्याक म्हळ्यार आमी सांगाता मेळचें आयताराच्या दिसा तें एका जाग्याचेर ते दाळा तें करता आसतना तें एक व्हड आचरण जावचे खातीर तें सगळ्यांचें सत सगळ्यांच्या काळजांत हांव सगळ्यांच्या जिवितांत हांव सगळ्यांच्या वंटार हांव तें सत तें भायर येवन काळजांत हांव तें येता आसतना ताका तें एक सताचें आराधन आयतारा दिसा सांगाता मेळोन सभेंतल्या भक्तांच्या एकतरांत तें मेळटा पूण आराधन तें मात्र न्हय तें थंयसर तें इल्लोसो आयतारा दिसा कितलो वेळाक मेळटा आमी इल्लेशा वेळाक थंयसर मेळटा पूण आमचे जिविताचे हर एक भाग आमी दुसरे कडेन सरता 7 दीस आसात 6 दिसांत 7व्या दिसा थोडो वेळ ते आमी करता पूण उरलेलो चड वेळ दुसरे कडेन आमी आसता ते दाळा आमच्या जिवितांत सत आसागी सताचें आराधन आसागी ताका मान आसागी ताका मानान आनी भियान आमी रावतांगी ताचे विशयान चिंतांगी ह्या आमी तें आमचें तशें करचें तें चड जातागी या उणें जातागी कितलो वेळ आमी ताका दिता सो ट्रूथ इन आर रिलेशनशिप्स ट्रूथ आमच्या संबंधांनी तें सत आसूंक ओके तें कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांत तें मोटव्यान आसा देखून एफएस घरांक वचना सो हांव वाचता कोलोसे घरांक एफएस घरांक आनी कोलोसे घरांक बरयल्लें चडुणें चडावत मस्त संगती त्यो कॉमन जावन आसात एका जाग्यार तावन सांपावलान तें बरयल्लें 2 सभेक उद्देशून पूण तें मूळ संगती चडावत सकट ताणें ते तशें घाल्यात आसतना सो देखून 3ऱ्या अध्यायान तावन 16व्या वचनांत हांव वाचता तें अरंभ ऑलरेडी केल्लें म्हणून तुमच्या काळजांत तें ताचें उतार उदंड मापान बरोवन दी म्हूण तें हांव मुखार हांव वाचून वेता ओके सो परतून तेंच क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं खरें जाणवायन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया उतरान जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सकड सोम्यान जेजूचें नांवी करा ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया पत्नीनो तुमच्या पत्नीक तुमी काळजया सोम्यातय तुमकां तें सहजल्लें पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात भुरग्यांनो सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया हें सोम्याक खरेंच मानता बापूयानो तुमच्या भुरग्यांक बेस्टेन्स चिडाय नाकात आनी तीं बिजूट जावंक खारान जाय नाकात ओके
बरयलां कित्याक म्हळ्यार बापूय चड तें करतात म्हणल्या खातीर बापायक बरयलां ते दोगांयकी लागू जाता खंडीत. गुलाम म्हणटना आतां गुलाम नात, आतां दुसऱ्यांच्या अधीन काम करचे आसात, ऑफिसांनी काम करचे आसात, दुसऱ्यांच्या हाताखाल काम करचें आसात, तांकां हें जावन आसा. तुमी करचें तें काम कोणाच्या अधीन कोण तुमकां सांबाळ दिता तांकां तुमच्या संवसारी धन्यांक सर संगतींनी काल जाया. तांणी तुमकां पळोवन शाबासकी दी जाय म्हणल्यार इरादान न्हय, बगार खऱ्या मोनान आनी सोम्याची तुमकां भय भक्ती आसा देखून, सोम्याची तुमकां भिरांत आसा देखून तुमी तांकां काल जाया. तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्हय, बगार देवा पासत करतात देखून संतोश भरीत काळजान तें करा. सोम्याचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमी जोडटल्यात. इतलें स्वस्थ जाणा क्रिस्त सुसमचो धनी तुमी ताचे सेवक, पूण वायट आदरता ताका पावती शिक्षा मेळटली. सांदू कसल्यांच पक्षपात आसचो ना. धन्यानो तुमच्या गुलामांक नितीन आनी सतान चलया. सरकार तुमकां एक धनी आसा म्हूण तुमी उगडास दवरा. ओके, हें 4:1 म्हणसर आमी पळोवचें जाल्यार आमच्या जिणेंत म्हणटा आसतना आमच्या संबंधांनी, ओके, आमच्या विंगड संगतींनी पळयल्या आमी देखून आमच्या संबंधांनी हर एका संबंधांत आनी एक बोगसून तें हांगासरी आसा, हेरे कडेन आसा. मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 23-24 तें आदले फावटी आमी पळयलें बॉक्सांनी घातलेलें आराधन म्हूण सांगून तें हांगासर लागू जाता. आनी हेरे कडेन सांगचें दुसऱ्यांक दुर्सोंक कारण आसल्यार दुर्स नासतना बोगसून क्रिस्तान कशें तुमकां बोगसलें, कोलोसे घरांक बरयलां, एफएस घरांक बरयलां, तशें तुमकां बक्षिल्ल्या बरी तुमी बक्षिया. तुमकां विरोध आसा जाल्यार तें काणीक ती स्विकृत जायना देवाक देखून तें उडास दवरून तुमी फस्ट तें सारकें करन मागीर तें बरशिया. सो ट्रूथ इन आवर रिलेशनशीप, ट्रूथ इन आवर बिजनेसस, आमच्या कामाच्या जाग्यांनी, आमच्या बिजनेसांत, आमच्या शेजारांत हर एक कडेन तें सत सांबाळूंक कितें तें जियेन आसतना. ट्रूथ इन एवरी एरिया ऑफ आवर लायफ, आमच्या जिविताच्या हर एका भागांत सत दवरून तांणी हें करूंक. ट्रूथ इन आवर फेल्युर्स, ट्रूथ इन आवर विक्ट्रीज. आमच्या जैतांती आमी फोटी सांगनासतना आमी अशें आमकां असलें जैत मेळ्ळें, हें असलें जालें तशें म्हण कुडसून सांगचें तें संवय आमकां आसनासतना आमी चलवत आसतनाय आमची चलोवणी ओप्पोंक हांव चुकोन पडलो म्हणलें सांगूंक आमी सक्तावंगी तें सत आमचें तें आसतना. दाविदाच्या जिवितांत तें सत व्हडलें सत तें आसलें, कित्याक तो जाणा आसलो. तो म्हणटा सत तूं सोदताय म्हज्या भितरल्या मनशांक, भितर इनवर्ड पार्ट्स तें देखून, आनी थंयसर तूं सत सोदताय. संगीत रावतना कितें देव सोदता, आमच्या काळजांत भितर सत तो सोदता, आमच्या काळजांत पावन मोग तो सोदता, आमच्या काळजांत पावन समर्पण तो सोदता. तें ताका मेळचें जाल्यार आमचें आराधन सताचें जावन आसा. आनी दाविदान कितें म्हळें 34व्या अध्यायांत 34व्या किर्तनांत पहिल्या वचनांत सर काळी सदां काळ आय विल ब्लेस द लॉर्ड एट ऑल टायम्स. हर एका त्या घडये देवाक हांव ताका होगोळस दितलो, ताका होगलाप दितलो, ताका स्तुती दितलो. ऑल टायम्स म्हणटा आसतना खंयच्या म्हाका तें भोगता आसतना मात्र न्ही, म्हाका तें एक वस्तू संतोश जाता. म्हजें मागणें सकट आयकलां, म्हाका खंत बेजार येना, समस्या नात, म्हजीं भुरगीं म्हाका विधेय जातात, म्हजो घोव म्हजो मोग करता, म्हजी बायल म्हाका अधीन जाता, म्हज्या सभेंत सक्कडी सारकें आसा. त्या दाळा मात्र आतां भार हांव संतोशान हें करना न्ही, बगार हर एका वेळाचेर तें सारकें जाता आसतनाय, सारकें नातलें ते दाळे हांव सोगता आसतनाय, हांव चलवत आसतनाय ते दाळे हर एका घडये सोम्या तुजी स्तुती हांव करतलो. कित्याक म्हजी पातयेनी तुजेर जावन आसा. म्हजो बरवसो तूं, एबिनजर देव तूं, म्हजो जेहोवा निस्सी तूं, जेहोवा शालोम तूं, समाधान दिवचो देव तूं, म्हजो गूण करणार तूं, जैत दिवचो झुजारी तूं, हर एकी तुमचो देवा देखून तुका पळयता. म्हज्यो समस्या आसात, पूण ह्या समस्यांक आतांच हांव पळयतना स्तुती करता आसतना म्हाका तें जैत मेळना जावंक पुरो, पूण तरी तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजें बुरूज, तूं म्हजें बोळ, तूं म्हाका जैत दिवचो, तूं म्हाका वाटेन व्हरचो, मुखार व्हरचो, सांबाळन धरचो तूं जावन आसाय. देखून तुजेर दवरता म्हजो बरवसो. उठ म्हज्या आत्म्या, म्हज्या काळजा, तूं म्हजे भितर तावन उठ आनी तूं निराश जायनाका. बगार स्तुती कर, ताची स्तुती कर, कित्याक तो स्तुतेक फावो. हें सर सांगता आसतना केदाळे सांगचें आनी एक म्हाका कुडसूंक जाय हांगासर, बिकॉज इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. आराधन करचें उद्देश जावन आसा तो योग्य जावन आसा. देखून
तो योग्य जावन आसा देखून दुसऱ्या खंयच्याकी न्ही. आनी ताचो मोग आमी करता हांव देखून मोग तसो मोग करता हांव देखून मोग करता आसतना दिसता दुसऱ्यांक एकामेकाचो मोग केल्यार दिसता. देखूनच जेजून म्हळें तुमी एकामेकाचो मोग करता आसतना पळोवन दुसरें म्हणटले कितें ते जावन आसात म्हजे शिश्य. तर मोग करचो दिसता. मोग करचो म्हळ्यार दिसता दुसऱ्यांक सगळ्यांक दिसता. जर हांव देवाचो मोग करता तो दिसाचे तर आराधनांत दिसाचे दिसता गितून. सो आराधनाचे उद्देश जावन आसा मोटिवेशन फॉर वर्शीप. इट इज लव अँड बिकॉज ही इज वर्दी. तो योग्य जावन आसा. सो स्वताचें आराधन म्हळ्यार ताचें योग्यपण पळोवन म्हजे समस्या पळोवन न्ही या हेर खंयचेय संगती पळोवन न्ही ताचें योग्यपण तो ही इज वर्दी. तो भोव चड योग्य. तो फावो स्तुतेक फावो तूं एकलोच देखून आराधन तुजें करता. म्हाका भोगता म्हणून न्ही म्हाका भोगना म्हणून न्ही बगार तूं फावो स्तुतेक फावो केद्दाळय तूं स्तुतेक फावो चर काळी पर्येका घडी. आनी देखून रेवलेशनांत आमी तें परतून पळयता तो स्तुतेक फावो देखून. सो त्या अध्यायान ती 5व्या अध्यायान तें आराधन खंयसर जाता तें आमी उडास करचें जाल्यार ताका आमचें आराधन आमी होलिके करूंक जाय. त्या जाल्यार सत आमकां थंयसर हाडूंक जाता मानान आनी भियान ताका रावन ताचें पवित्रपण. ओके. सो आतां त्या विशयांत इल्लेशें आमी पळोवया. सत खंयच्या विशयांत सत खंयसर म्हणून हांवें सांगलें मस्तू संगती आमी पळयल्यो कितल्यो जाता तितल्यो हांवें पळोवंक साध्य केलें. ओके. आतां सत खंयच्या विशयांत हें आनी एक संगत इम्पॉर्टंट संगत आमकां जाय. सत खंयच्या विशयांत सत देवाच्या कॅरेक्टरा विशयांत ताच्या गुणा विशयांत ताच्या स्वभावा विशयांत सत आमी जाणा जाय. तो कितें जावन ताचे एट्रिब्यूट्स ताचे एक्झॅक्ट वर्ड कोंकणीन सांगूंक म्हाका तें कळना. एट्रिब्यूट्स तो ताचे ते इंट्रिन्सीक गूण ताचे ते दुसऱ्यां कडेन नातले तसले ते गूण. ओके. थोडे गूण मात्र न्ही. सत खंयचे ताचे कॅरेक्टर या खंयचे ताचे एट्रिब्यूट्स खंयचे ताचे ते ताचो तो स्वभाव तो पवित्र जावन आसा. पयली संगत आमी उडास दवरची केदाळे. आमकां खंयची खुशी जाता खंयचे आमकां तो मोग म्हणून या तो ताची दया ताची काकूळ ताची कृपा त्या विशयान आमकां सड्ड उलोवंक जाता. पूण आमी पयल्लें ती कृपा मोगा विशयान हर एका विशयान आमी समजत जाल्यार ताचे तो पवित्र देव. आराधनांत खंयचे कडेन उगडापणाच्या ग्रंथान पळोवचें जाल्यार हेरे कडेन पळोवचें जाल्यार ताच्या विशयान आमी पळयता तो पवित्र देव. मोइजेक ताणें दर्शन दिता आसतना तो दिश्टेक पडटा आसतना थंयसर तो त्या बोल्या कडच्यान वता आसतना तो सांगता तुज्या पांयाचे मोचे पयले निकळा हितून काड ते कित्याक तुवें आसचो जागो तो पवित्र जावन आसा. जोशुआक सांगता आसतना देव थंय सांगता पवित्र देव जावन आसा. इजायास प्रवादीक दर्शन जाता आसतना तो पळयता तेन्स पवित्र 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 देव. आनी तक्षण तो ताका कळटा ताका पळयता आसतना कितें म्हणटा हांव मेळ्या वंटाचो मनीस. हांव मेळ्या वंटांच्या मनशा मदें अशुद्ध मनशा मदें हांव जियेतां. तर पवित्रपण सत देवाच्या पवित्रपणाच्या विशयांत सत खंयच्या विशयांत देवाच्या पवित्रपणा विशयांत तें सत आमी उडास दवरूंक जाय. मोइजेक जावं दी इजायास प्रवादीक जावं दी हेरे कडेन जावं दी आमी पळयता तेन्स पेद्रूच्या विशयांत एक सत आमी पळयता. लुकाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 8व्या वचनांत आमी पळयता ती अजाप जेजून करता आसतना तो थंयसर ताच्या पांयांक पडटा. ताका तें वर्तें कन्विक्शन ताका भोगता जावया. ताका भोगता तें पवित्रपणाचें पवित्र देवाच्या हुजीर हांव आसा पवित्र जेजूच्या हुजीर हांव आसा म्हणलें ताका एकच फावटी तें भोगता ताका. आनी तो म्हणटा म्हजे तावन पयसर सोम्या कित्याक हांव एक पत्की मनीस म्हज्या लागीं रावा नाका म्हूण सांगून तो सांगता पवित्रपणाचें. सो ट्रूथ अबावट द होलिनेस ऑफ गॉड वी शूड नॉट मिस. तें सत खंयच्या विशयांत म्हणल्यार त्या सवालाक हांव थोडे उतरां ती सांगून हांव फास्ट चलतां कित्याक म्हळ्यार सबार संगती आसात आनी गरज म्हूण दिसल्यार आनी एक फावटी त्या विशयांत हांव बायबल स्टडी करता. ओके. ट्रूथ अबावट गॉड्स होलिनेस आमी आदल्या स्टडींत आमी पळयलें नादाब आनी अबिहू. आनी एक हांवें सांगलांगी ना म्हूण म्हाका उडासना उज्जा विशयांत आमी पळयता. तांणी सकट ताच्या देवाच्या पवित्रपणाची अलक्षा केली. तांणी
देवान सांगनातले तसलें ते गौरव दिवचें, देवाच्या पवित्रपणाक तात्सार करचें तसलें, एक सळगेन घेवचें तसलें चिंता. देखून ही स्टडी करता आसतना थोड्यो संगती ते आमी गमनाक व्हरनोंक देखून ताचेर हांवें चड दामून सांगचें. ओके. आनी त्या विशयान दुसरें कोणी चड उलयनात देखून हांवें थोडे फावटी थोड्या संगते विशयान चड उलोवचें हांवें देखून समजया त्या विशयान कित्याक पास्टर उलयना म्हूण चिंती नाका. ओके. त्या संगती विशयान दुसरें उलोवचें आसल्यान त्या संगती विशयान म्हाका उलोवची गरज पडना. पूण खंयचें हांवें उलयचें की खंयचें देव म्हज्या मतीन घालता की आनी खंयचें तें गरज आसा की तें उरलें चड उलयनातलें तसलें आनी ह्या सभेंत खंयचें गरज आसा की त्या विशयांत देवान म्हाका तें प्रेरण दिवचें उलोवच्या खातीर. आनी म्हज्या समजणेन देवा मुखार राखून रावन आसता आसतना खंयचें गरज म्हणलें तें पळोवन तें सांगचें तें जावन आसा. सो नादाब, अबिहू आनी उज्जा आमी पळयता ते तेगी जाण ते मेल्ले जावन आसा. ओके. अनानियास आनी सफिरा ती कितें तांणी फोटी सांगिल्ले उर ते मेले ते कित्या खातीर देवाच्या पवित्र देव तो जा. ओके. पवित्र देव तसल्या देवा मुखार हें सकट जालें. कित्याक हें सांगचें की म्हळ्यार देवाचें पवित्रपण आमी विसरूंक नजो, आमी सळगी घेवंक नजो, आमी ताचीं भुरगीं वय. पूण आमी जर ताचे पवित्रपणाची अलक्षा करता, मालाकीच्या ग्रंथान आमी आदले फावटी वाचले पयल्या अध्यायान 14 वचनांत आमी पळयलें थंयसर. जर हांव बापूय जाल्यार भुरग्यांनी तांच्या बापायक दिवचो मान खंय आसा म्हूण तो विचारता. जर हांव धनी जाल्यार इफ आय एम द मास्टर म्हज्या सेवकांनी म्हाका दिवचो मान खंय आसा म्हूण तो विचारता. तर आज आमी चुकून पडचे नाका त्या जाग्याचेर. आज आमी तें ताका दिवया. ताका रिलेशनशिपांत आसता आसतनाय आमी ताका फावो असो मान आमी दिवंक विसरचे नाका. लेट अस नॉट फॉरगेट दॅट ही इज ए होली गॉड. ओके. सो तें कुर्शितना म्हाका हांगा सांगूंक जाय जर ताची काकूळट न्ही आसली जाल्यार. सो आय एम कंबायनींग द ट्रूथ अबावट हीज मर्सी, truth about his love, truth about his grace, along with the truth about his holiness. जर विलापाच्या त्या पुस्तकांत लॅमेंटेशन्स थंयसर आमी पळयता 3ऱ्या अध्यायांत 22व्या वचनांत केदाळे आमी म्हणटा ताच्या पयलेंचें वचन अशें सांगता. ताचे पयलेंचे आनी उपरांतले वचन आमी पळोवया. थंयसर सांगता ताच्या वी आर नॉट कन्ज्युम्ड बिकॉज ऑफ हीज मर्सी. ताच्या काकुळती वरवीं आमी कन्ज्यूम जावं ना, आमी नासाक वचोंक ना, आमी पाड पडोवं ना, आमी डिस्ट्रॉय जावं ना. हांकां पुरा केलें पूण आमी जर उरल्या जाल्यार ताच्या काकुळती वरवीं उरल्या. आमी तांच्याकय चड बरें म्हणल्याक न्ही, आमी म्हणल्याक न्ही, हांवूय न्ही, आमी कोणीय न्ही. सो तें सत आमकां कळीत जाता तें. ओके. सो जर म्हजी दावीद म्हणटा जर म्हजी पातकां तुवें लेखाक धरली वय जाल्यार तुजे मुखार कोण रावोंक शकती. सोम्या किर्तन 24 किर्तन 15 आमी त्या विशयान पळयला. कोण तुज्या सन्निधेंत रावोंक शकतात. त्या रिती परमनन्स जर आज तेंच त्या एका मट्टाचेर पळोवन देव आमकां स्विकार करचो आसलो जाल्यार आमी कोणपणी वचोंक शकतांगी, रावोंक शकतांगी. कोणूच ना. मस्त मोडी पोडती कोण ना. आमच्या आराधनाच्या मदेगात सेवा करता आसतना पोडती कोण ना. ताच्या काकुळती वरवीं ताच्या काकुळती वरवीं देखून इजायास प्रवादी म्हणटा, प्रवाद्याक कळटा तें. म्हज्या दोळ्यांनी ताका पळयलें, पवित्र देवाक पळयलें. आंज बडवे ते तांचे दोळे ते दामतात, तांचे पांय ते दामतात आनी ते म्हणटात पवित्र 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 दळबारांचो सरस्प. पूण हांव अशुद्ध वांटांचो, हांव अशुद्ध चिंतनाचो, अशुद्ध काळजाचो, अशुद्ध बोगनाचो, अत्रेगांचो हांव जावन आसा. तरी म्हाका कितें फावो तें तो दिना. कित्याक म्हळ्यार आज थंयसर तें रगत आसा आमचे खातीर. अनानियास सफिराक रगत नातरलें आसलें. तरी देवाच्या उतरान सांगता आमकां थोडे फावटी आमचे कडेन जापी नात सगळें तें कित्याक जालें म्हणलें हें करचे खातीर. ती प्रथम सभा जावन आसली. प्रथम सभेंत कथिरांत फटकिरें ह्या
फुटकिऱ्या फावंडेशनाचेर बांदूंक नोजो म्हणल्या खातीर जावयेत थंयसर तीर्प तक्षण आयलें व्हड व्हड अजापां जालीं महत्कार्यां जालीं पिडा गूण जाल्यो सायन्स एंड वंडर्स टूक प्लेस एंड दीस इज ऑल्सो ए सायन ते दुसऱ्यांक दाखोवन दिवंक देवाची महिमा वर्तेपण पवित्रपण परगट करचे खातीर तें जालें जावयेत आज करूंक शकता की आज ही जावंक साध्य आसा देखून आमकां ती कृपा मेळटा आसतना आमकां तें उतार मेळटा आसतना आमकां साध्य जाता आसतना आमी तें घेवन ताका विधेय जावंक म्हाकाय म्हजे खातीर आमचे खातीर सगळ्यां खातीर तें आसूंक पेद्रोच्या पत्रांत थंयसर बरयलां जजमेंट वील बिगीन इन द हाऊस ऑफ गॉड फर्स्ट म्हणटात देवाच्या घरांत पयलें तीर्प जाता म्हणटात देखून जर ते सभेंत तांकां तें जाता जाल्यार भायर आसले तांची गत कितें म्हण पेद्रो विचारता सो देखून आमी केदींच सळगेन घेनासतना देव आमकां कुमो करूं दी म्हाका कुमो करूं दी नॉट आय एम नॉट एज ए सेयींग दीस एज ए होलियर देन दाव या कोणायच्या की हांव चडीत या पवित्र या हांव केदाळे विधेय जावचो या कितेंय त्या अर्थान सांगचें न्ही देवाचें उतार तुमचे सांगात हांव ध्यान करता हांव तें वाचतां म्हाकाय तें उलयता आमकां सगळ्यांक सो देखून आमी उडास दवरचें truth about God's holiness, truth about God's love, truth about God's mercy, truth about God's grace. ताची कृपा ताचो शाश्वत मोग तो नव्यान मेळचो देवाचे उतार सांगता देखून आमी विसरचे नाका तो तशें म्हूण सांगून विसरचे नाका पूण आमी बोगसाने मागता आसतना आमी पश्चाताप पावता आसतना आमचे कडेन मोडलेलें काळीज आसतना आमी सुकल्लें तें ओप्पोवन ताचे मुखार येता आसतना हर एक फावटी तो बोगसूंचो देव जावन आसा उडास दवरना तो आमची पातकां उडास दवरना तो आमचे अपराध तो बोगशिता आमची पिडा तो गूण करता ताचो तो गूण सो हे सर गूण आमी सांगता घेवन आराधन करचें म्हळ्यार कितें ताचें गुणगान करचें ताका होगळसुचें to show forth the praises of him who has called us out of darkness into his marvelous light. ताची ती स्तुती ताचे ते प्रशंसा ताचे ते गुणगान करचे खातीर काळोखांतान आमकां भायर आपयल्ल्या आमी तें करचें ताचे कॅरेक्टर्स ताचे गुण ताचे एट्रिब्यूट्स तूं जावन आसाय वर्तो तूं जावन आसाय पवित्र तूं जावन आसाय सर सत्यवंत एल शडाय सर सत्यवंत देव जैत दिवचो देव समाधान दिवचो देव नितीवंतपण दिवचो देव सक्कडी तो तें आमी तें सक्कड सांगता घेवन आमी तें करचें जावन आसा तें आराधन सो ताच्या गुणा विशयां ताच्या कॅरेक्टरा विशयांत तें आनी ताचे कॅरेक्टर्स हे पुरा सक्कड आसात ट्रूथ अबावट इज लव आमी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायान 7-8 आमी पळयलें आमी दुस्मान जावन आसतना आमी ताचे द्रोह जावन आसता ताचे तान पयस गेल्ले आसतना ताणें आमचो मोग केलो आनी तो दाखोवन दिलो जेजून आमचे ती मोर्च्या विशयांत मरता आसतना आमच्या खातीर मरता आसतना म्हणलें आमी पळयलें 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्सेस 1-3 थंयसर आमकां सांगता कसलो वर्तो मोग बापान आमचो केला आमी आतां ताची भुरगीं म्हूण तो सांगता कसलो मोग असो म्हूण सांगून ताचो ट्रूथ अबावट इज लव हें सक्कड आमी आराधन करता आसतना हें पुरो आमी घेवन वचोंक थोडे फावटी कस जाता आमकां कस जाता पूण असली स्टडी करता आसतना आमकां तें उडासा काडच्या खातीर आज पवित्र आमकां सांगता आसतना वेर खंयच्या जाग्याचेर खंयच्या विशयांत ट्रूथ ह्या सर विशयांत ट्रूथ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 32:3 and 4 थंयसर सांगता ascribe greatness to our God the rock sir let me read that okay. तीन आणि चार तांचे इल्लेशें करेक्शन करना वाचता हांगासर सरस्वराचें नांव हांव परगडटलो आमच्या देवाची महिमा वाकणा ओके तो जावन आसा खडाप ताची कृत्यां संपूर्ण सर ताचो वाटो नितीपूर्ण तो फसयनातलो विश्वासी देव तो नितीवंत आनी निश्कपट
सर ताची कृत्यां संपन्न. हीज वर्क्स आर परफेक्ट. हीज वेस आर जस्ट. ताचो वाटो त्यो नितीपूर्ण. ताच्या वाट्यान निती पूण ताचें थंय कपटपण ना. तो फसयनातलो विश्वासी देव. कपटपण करनातलो. मोस करनातलो. विश्वासी देव. फेथफूल. गुड अँड अपरायट इज ही. नितीवंत आनी निश्कपट. गुड अँड अपरायट इज ही. ते उतर सांगता ताचें तें आमकां उडास उरतागी. आमकां कसत आसनाय. आमकां नीत मेळोना म्हणून आमकां भोगता आसनाय. देखून आमी कतरांत तें पुरा सक्कट ताचें ती नांवां घालून आमी म्हणचे जेहोवा निस्सी, जेहोवा शाफात, रायचस जज, मुनसुबदार, नितीवंत मुनसुबदार. म्हाका न्याय करून दिवचो तो जावन आसा. हांवें भावार्थान तें ताका पळोवन ताका सांगचें. ताचो गूण बदलनातलो देव जेहोवा बदलनातलो. काल आज सदां काळ तोच जावन आसा. आराधनांत तेंच जावन आसा. सतान आराधन करचें म्हळ्यार तुज्या फिलिंग्साचेर न्हय, सत कितें आसा, फॅक्ट कितें आसा ताचेर होंदवून चड तुवें स्तुती करची, आराधन करची. नॉट फिलिंग्स अलोन. फिलिंग्स वील कम समटायम्स, फिलिंग्स वोंट कम. ती फिलिंग्स येनातना भावार्थ नासतना देवाक स्तुती करूंक, आराधन करूंक, ताच्या लागीं येवंक जायना. देखून आराधन एक भावार्थाचें संगत जावन आसा. उडास, केदाळे उडास. प्लीज अंडरलायन दॅट इन युअर हार्ट्स. वर्शीप इज द लँग्वेज ऑफ फेथ. वर्शीप इज द लँग्वेज ऑफ लव. दोन संगती. वर्शीप इज द लँग्वेज ऑफ लव. वर्शीप इज द लँग्वेज ऑफ फेथ. तशेंच म्हणून मस्त कुडसून वचेत ऑफकोर्स म्हज्या टिचिंगाचेर होंदवून. हांवें कितें सांगलें तें सत देवाच्या उतराचेर होंदवून. सो भावार्थ नासतना आराधन करूंक जायना. आनी भावार्थ फिलिंग्सांचेर होंदवून ना. भावार्थ देवाचें नीजपण कितें आसा, सत ताच्या कॅरेक्टरा विशयान. तो विश्वासी देव. ताचें विश्वासीपण मळबा पर्यंत तेंकां ताचें कुपां पर्यंत ताचो शाश्वत मोग. ताचें नितीवंतपण दोंगरां बरी ताची जाणवाय. तें सक्कड तें आमी पळोवया. किर्तनांत आनी एक कडेन तें बरयल्लें आसा. तें ताचें गूण. सताचें आराधन म्हळ्यार ताचे गूण ते आसले ते गूण बदलनातले ते गूण. तें सत ताचें अखंडता, ताच्या सताची अखंडता ती घेवन तें आराधन करचें जावन आसा. ओके. ताची काकूळट, ताच्या काकूळटे विशयान तो प्रगट करता. संतते नांव संतते पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत म्हणटा सांगता तो. ताची काकूळट, ताची दया, ताका भियेतल्यांच्या संततीक तें तो दिवचो देव. ताचे गूण. सो दीस इज ट्रूथ अबाउट गॉड. सत खंयच्या विशयांत? ताच्या विशयांत. सत खंयच्या विशयांत? आमच्या विशयांत. आमी कितें जावन आसलें आनी कितें जावन आसा तें सत आमचें तें आसूं. ताचें उतर आमचें तें आसूं. ट्रूथ अबाउट इज लव. ट्रूथ अबाउट इज ग्रेसा विशयान सांगचें म्हणना. आमी मस्त पोटी आयकलां ताचे विशयान. आमी ग्रेसा विशयान मस्त ध्यान करता आमी. सो तें सत जावन आसा. 49 तें सत तें आमी घेवन आमच्या आराधनांत तें घेवन वचात. तें घेता आसतना उरलें ताचे सक्कड गूण. जेरेमाया 29:11 आमी सांगता म्हजें योजन तुजे पासून. तुका एक बरो फुडार दिवचे खातीर, तुका पाड करचे खातीर न्ही, तुज्या हिता खातीर तें जावन आसा. तुका एक भविश्य दिवचे खातीर म्हणटा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 28व्या वचनांत सांगता ऑल थिंग्स वर्क फॉर द गूड ऑफ दोज हू लव गॉड अँड हू आर द कॉल्ड अकॉर्डिंग टू हीज पर्पज. ताच्या उद्देशा प्रमाणे आपयिल्ल्यां खातीर, ताचो मोग करतल्यां खातीर सर संकटांच्या बऱ्या खातीर जातल्यो. दीस इज द ट्रूथ इन आवर वर्शीप. खंयच्या विशयांत? ह्या सत्य देवाचे उतार कितें सांगता ताचेर सगळें बांदून हाडच्या खातीर. बोगणांचेर न्हय, म्हज्या चिंतनांचेर न्हय, म्हजी एकटी सकयल एकटी वयरच्या त्या बोगणांचेर न्हय, म्हज्या मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे न्हय, संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे न्हय, मनशाच्या आलोचने प्रमाणे न्हय. सो हें सक्कड म्हज्या स्तुतेंत, म्हज्या आराधनांत हें घेवन हांवें
वसोंक ट्रूथ अबाउट फॉरगिवनेस ऑलरेडी तें सांगलां पूण एक 1 जॉन 1:9 हांव फावो न्ही म्हणून बोगता आसतना तें कन्फेस करून ताचे सरशीन येवंक ट्रूथ तो केदाळे परतून तो आसा रगात ताचें आसा म्हाका आनी कशें हांवें बक्षिल्लें गी तशेंच दुसऱ्यांक बक्षिसां दिवंक सर्गी आसता आमच्या बापा म्हण आमी म्हणून तें म्हणटा हांव थंयसर जशें तूं आमची पातकां बक्षिताय तशेंच एकामेकाक आमी बक्षिता तें नासतना तें सत नातलें आराधन तशें करना जाल्यार And lastly, truth about the tongue. Truth about the tongue. James chapter 3 verse 9. तें सांगून हांव आखेर करता हांगासर. James chapter 3 verse 9. जाकोबाचें पत्र 3रो अध्याय 9वें वचन. ओके थंयसर मस्त जिबे विशांत सांगलां. सो एक फकत तें वाचून आमी आखेर करया मागणें करया. ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हसिता आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरपता. 11वें वचन सांगता जरीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड आनी कोडू वळटावे तें आमी उडासूं सत आमच्या जिबे विशांत. जीब कितें करूंक शकता म्हूण सांग. पयलींच्या उतरांनी पळोवचें जाल्यार जीब एक उजो पेटोवचें तसली सकत आसची. एक किटाळ सगळें रान बसमूंचें तसलें म्हूण सांगून. सो ट्रूथ अबाउट द टंग एंड वॉट इट शूड कॅन डू एंड वॉट इट शूड नॉट डू. जिबेच्या त्या उतरांत मोडनाची आनी जिवाची सकत आसा म्हणटा. प्रोव्हर्ब्स मुन्यांच्या पुस्तकांत केदाळे आमी कोट करता एकली कोट करता मागण्यांत आमी कोट करता पूण तसो अर्थ आमी समजता अर्थ आमी समजता जाल्यार आमी वी वील बी केअरफूल. तशें म्हणटा आसतना हांव जाणा कितलें केअरलेस हांव थोडे फावटी उलयता म्हणून आमी सगळ्यां उलयता. सो देव आमकां कुमोग करून दी. हें सक्कड सतां आमी सांगता घेवन कितले मस्तू संगती हांव उलयलो. मस्तू संगती विशयान आमी ध्यान केलें. मस्तू संगती आमकां पवित्र आत्मो आमचे कडेन उलयते आसा हांगासर उलयते आसा त्या स्टडी मुखांत उलयते आसा. कित्याक म्हळ्यार ही इज इंट्रस्टेड अबावट अस. आमी तसो लोक तसो आपोवण्याचो लोक आपयल्लो लोक ताचे याजक पवित्र रक्तान ताचे खातीर विंगड केल्ले तसो लोक तसो ताचे रायाळ याजक देखून आमचें जिवीत ताका मेसवचें जावच्या खातीर आमच्या जिवितांत आमच्या उतरांत आमच्या संबंदांनी आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आनी हर एक दीस आमच्या काळजांत हर एक कडेन सत आसूं ताका आमी स्थान दिवन खंयचेंच दुसरें शियासन नासता आसतना. आनी आराधनाच्या विशयान कितें पुरो सतां आमकां कळ्ळी ती सतां आमचें तें आसून तें सतां आमचें तें घेवंक उतार घेवंक सताचो आत्मा आमचें तें आसूं त्या आत्म्याक विधेय जावंक ताणें दाखयलेलें तें ताणें शिकयलेलें तें आयकून केअरलेस करचें न्ही. बगार आमच्या जिवितांत कशें सोम्या नीज जावचें तें आमच्या सभेंत आमच्या आराधनांत कशें नीज जावचें तें सोम्या तें आमकां साध्य कर म्हूण सांगचें. आनी तुवें आड व्हरलेलें तुका मेसोवन नातलें सत नातलें तें आराधन दिवंक आमकां सोडनाका. किर्तनांत कितें आमी पळयलें नुरा हातून तें सत आमच्या खातीर हर एक संगत आमी शिकल्ली आमी पळयल्ली ती आमचें तें सत आमच्या खातीर. देव आमकां कृपा दिवं दी. आमी मागणें करया. मोगला सोम्या तुजे मुखार कालतीं जावन आमी येता. सोम्या आमी फावो न्ही म्हणून आमकां तूं मस्त पटी कळटा आमकां. दोडत्या दारीचें तालवार तुजें उतार उलयतल्या की आयकतल्या की दोगांयच्या काळजांत जिवितांत तें काम करचें आनी काम करूंक तूं आशेताय. त्याच खातीर तुजें उतार तूं दिताय तुज्या लोकांक तयार करूंक
तुज्या लोकांक तयार करूंक फावो तें आराधन दिवचे खातीर, मेस्वांचें आराधन दिवचे खातीर, मेस्वानांतल्यान दिनासन रावचे खातीर, मेस्वानांतलें आसलें काण मेस्वांचें बरी करचे खातीर, शिकचे खातीर तुज्या उतरांत हांव तूं कितें आशेताय तें शिकचे खातीर आनी तुज्या कृपे वरवीं काकुळटी वरवीं आमी आसां आज तुजे मुखार असलें उतार आमी ध्यान करूंक सोदता. आमी सुकोन पडले ते जाल्यार फोटींनी आमी आसले ते जाल्यार तुवें आमचे वयर काकुळटी दाखयल्या. त्या काकुळटी वरवीं आमी आसां आज सोम्या. आमकां तुवें बक्षिलां सोम्या. पेद्रू बरी आमी करूंक जाय, इजायास प्रवादी बरी आमी करूंक जाय. तशें आमी बोबमान तुजे मुखार काकुळटी खातीर मागोंक जाय. तसली स्थिती आमची आसता मस्तपटी. देखून आमचें जिवीत तुज्या हातांनी आमी समर्पण दिता हांव देवा. तूं आमकां कृपा दिल्लो दिते रावल्लो देव तूं जावन आसाय. आमकां बक्षिलाय तुवें, आमकां बक्षिताय. आनी पूण आज तुज्या उतराक आमी खालती जाता हांव समर्पण करता हांव. वी सबमीट टू युअर वर्ड लॉर्ड. तें उतार आमकां बदलूं दी. पवित्रत्म्या तूं आमचें तें चड आनी चड काम कर. आमच्या जिवितांत तुका मेस्वांचें बरी, आमचें आराधन समर्पण तुका मेस्वांचें बरी. तें केदाळे आसूंक तूं साध्य कर. आमकां तूं आशिर्वाद कर. ह्या उतरां मरीफात तूं काम कर सगळ्यांच्या जिवितांत, आमचें तें आमच्या सभेंत आनी कितलीं जाणां पुरो आयकतात तें उतार. आमचें वर्शीप टीम ही सोम्या, वर्शीप लिडर्स ही सोम्या. आनी आमी हांगा आसलीं आनी उपरांत आयकुची हर एकल्याच्या जिवितांत तूं काम कर सोम्या. तुका जावन दी महिमा आमच्या जिवितांत, आमच्या अध्ययनांत, आमच्या समर्पणांत, आमच्या विधेयपणांत मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.